देवरो दीस मागता तुमकां समेस्तांक कीर्तन 115 पहिली ओळ Psalm 115 verse 1 आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय बगार तुज्या नांवाक फावो कर महिमा तुज्या मोगा आनी विश्वासी पनापसो तूं मुगाळ भाव भयणीनो जुलय म्हयन्याचो अखेरेचो दीस 31 तारीख ह्या सगळ्या म्हयन्यांत तुमी आमचे थंय विश्वासी जाला ताचो मोग ताणें आमकां कळीत केला आज परत एक पौडीन तुमी आमकां आमी संगता जमल्या ताका महिमा दिवया ताका मान करया आराधन करया गवया आमी गीत आराधन तुका देवा बापा K12 page 154 K12 आराधन तुका देवा बापा आराधन तुका मुझा बापा आराधन तुका देवा बापा आराधन तुका मुझा बापा महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका मुझा जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका मुझा जेजू महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता आराधन तुका पवित्रात्म्या आराधन तुका पराक्लीता आराधन तुका पवित्रात्म्या आराधन तुका पराक्लीता महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता हात बारिया हालेलुया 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 स्मया हालेलुया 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 हालेलुया
जुलै महिन्याचो 11 दीस 30 आनी 1 तारीख आमी भगवंत इनास लोयला ह्या वर्त्या संताक मान करता ताचें स्मरण करता. एका मंथनाच्या कुटुंबांत जल्मल्लो, मिलिटरींत सरवल्लो, नावार्दीक जावची आशा ताची, पूण देवाच्या विचित्र मंडावळेन सगळें त्याग करून आपल्या जिविताचें पोकळपण आनी व्यर्थपण समजून एक विशेष ध्येय आसा करून जेजुवीत मेळ घडिल्लो एक घडणार. फॉर द ग्रेट ग्लोरी ऑफ गॉड, देवाच्या व्हड महिमे खातीर म्हणून आपलें जिवीत समर्पण हो मेळ ताणें घडलो. फॉर द ग्रेट ग्लोरी ऑफ गॉड. कोलोसिकरांक बरयल्ल्या पत्रांत 3:17 ओळ देवाचें उतर म्हणटा, उतरान जावं कर्णेन जावं जें कितें तुमी करतात तें सक्कड सुम्या जेजूचे नांवी करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्घां दिया. जें कितें तुमी करतात देवाच्या महिमे खातीर करा. एक घडी बोर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. ह्या पवित्र सक्रामेंत आमकां आमी आसा. फाटलो सगळो म्हयनो सुम्यान आमकां दिलो, जेजूच्या अमोलीक रक्ताक समर्पण केल्लो, आनी त्या रक्तान सुम्यान आमकां विकती घेतल्यांत. आमी आमची आस्त न्हय म्हणटा देवाचें उतर. आमी आमची आस्त न्हय, बगार तुमकां वर्तें मोल दिवन विकती घेतल्यांत. आमी ह्या म्हयन्यांत कितले फावटी सुम्या मुखार आयल्या, सुम्याक आराधन केलें, ताका महिमा दिली, आनी हें सगळें देवान आमकां फावो केलें. ह्यो घडयो देवान आमकां फावो केल्ल्यो, आनी आयचो दीस देवान आमकां दिला. ताच्या महिमे खातीर आमी सगळें करच्याक. तर देवाक आमी अर्घां दिवया. तो देवांचो देव, रायांचो राय, स्तुती ताका फावो. आज सगळो म्हयनो आमकां दिल्ल्या देवाक, ताका महिमा दिवंक फावो केल्ल्याक, आमचे थंय जायते उपकार केल्ल्याक. ते देवाक, आमच्या बापाक, आमच्या जेजूक, आमच्या सुडवंदराक, पवित्र आत्म्याक, आमच्या पाराक्लेताक, आमकां सुलोवन व्हेल्ल्या देवाक निरंतर आमी अर्घां दिवया आनी गावया गीत. स्तुती कर सुम्याची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायाच्या रायांची. आमच्या बुकांत H45 पेज 94. संतोषान ताळयो पेटोवन देवाक महिमा दिवन आमी गावया. H45 पेज 94. स्तुती कर सौम्याची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती कर सौम्याची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती कर सौम्याची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती कर सौम्याची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. व्हडा आनंदान, व्हडा संतोषान खालते जाया धिंबेर पोडा देवाच्या मुखार. ताळयो पेटा हात बारा व्हडा संतोषा. खालते जाया धिंबेर पोडा देवाच्या मुखार. ताळयो पेटा हात बारा व्हडा संतोषा. प्रणाम करा, नामन करा सर्गीच्या बापा. गायन करा, उल्हास करा रायाच्या राया. प्रणाम करा, नमन करा सर्गीच्या बापा. गायन करा, उल्हास करा रायांच्या राया. स्तुती कर सौम्याची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती कर सौम्याची, धन्या देवाची. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. निरंतरी आमच्या देवाक, देवांच्या देवाक, रायांच्या राया.
आमचे थंय विश्वासी जाल्ल्या तसो मोग ताणें परगट केल्या ताका महिमा दिवया, ताका मान करया, ताची स्तुती करया. काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या, मोना तुमची पवित करा देवाच्या मना. काळजा तुमची नितळ करा जेसूच्या येण्या, मोना तुमची पवित करा देवाच्या मना. लागी सरा उर्बेन तुम्ही बापाच्या सेवे, उर्जित करा तेने तुमची सर्गीच्या राजा. लागी सरा उर्बेन तुम्ही बापाच्या सेवे, उर्जित करा देणी तुमची सर्गींच्या राजा. स्तुती कर, स्तुती कर, स्तुती कर सम्याची, धनिया देवाची. स्तुती कर, स्तुती कर रायाची, रायाच्या रायाची. स्तुती कर सम्याची, धनिया देवाची. स्तुती कर रायाची, रायाच्या रायाची. आज देवाची आम्ही स्तुती करत असना फुडा समीकड्या समेन आमचे तें केल्ले उपकार आमी नियाळ फाटल्या म्हयन्या खातीर देवा खास महिमा आमी दिता असना जायते जाण आज तांच्या जल्माचो दिवस आचरण करतात. सवार आनी हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगलां, तांची नांवां हे परी आसात. जल्मा दिवस आचरण करची जॉयस्टन पिंटो, सारिका डी अल्मेडा दुबाय, शानिस श्रेष्ठा मलाड, स्टेला डेस अशोक नगर, सिप्रियन डिकून नवसाय. तशेंच सर्गां दिवंक आमकां सांगलां सान आनी जोकीच्या मनाक जुली जोसेफ डि सिल्वा सावंतवाडी, प्रशांत आनी जॉयस रस्किना, मेरी फर्नांडीस उद्यावर, सुनील सिक्वेरा उमसूर, तिया मुलुंड, वीना एम मुक्का, लीना मस्करिनस मैंगलोर, विन्सेंट मार्क डिसूज मुंबई, अलोशियस वीटा पायस ताने, हेनरी फर्नांडीस दोआ कटार. ह्या बाबांनी सवय मेळोवन सबार उपकार केल्ल्या सुमयाक आमचे दय आमच्या कुटुंबान आमच्या जिवितान स्तुती करया. परत एक बोडीन थाळयो पडया, ताका मान करया आनी महिमा दिवया सगळ्यां सांगात मेळोन. लाना वोडा मुखार सरा गीतां गायना, दुबळी ग्रेस एकवट जोडा जेजूच्या नावा. लाना वोडा मुखार सरा गीतां गायना, दुबळी ग्रेस्त एकवट जोडा जेजूच्या नावा. सर्वामी स्तुती करया वोडा ताबाजा, जिवीत आमचे नंदन करया वर्त्या संतोषा. सर्व आम्ही स्तुती करया वोडा दबासा, जिवीत आमचे नंदन करया वर्त्या संतोषा. स्तुती कर, स्तुती कर, स्तुती कर सम्याची, धनिया देवाची. स्तुती कर रायाची, रायाच्या रायाची. स्तुती कर सम्याची, धनिया देवाची. स्तुती कर रायाची, रायाच्या रायाची. रायाच्या रायाची, रायाच्या रायाची. मुगाळ भाविनो, सायनास लोयोला जाचें स्मरण आमी करता, ताणें सांगचें आसलें एक विशेश उतर ताचें जावन आसलें, संगती कितल्यो गोंदळा बरी दिसतात गी, तितलो चड बरवसो आमी देवाचेर दवरूं जाय. संगती कितल्यो गोंदळा बरी दिसतात गी, तितलो चड बरवसो आमी देवाचेर दवरूं जाय. मनशांचो आदार उपकाराचो जायनातल्या वेळार देव आमचे सांगता वा लागींच आसा. बायबलांतली मदली ओळ आमकां सांगता. बायबलांतली मदली ओळ जावन आसा किर्तन 118 8वी ओळ, साम 118 वर्स 8. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास चड, देवाक आमी शरण आयल्यार बरें. It is better to take refuge in the Lord than to trust in men. जेजून आमकां सांगलां तुमी कळवळची न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा. आनी जेजून तशें केलें, ताका चड संकश्ट आयले तेन्ना तो आनीकी चड लालेवन मागतालो. लुकास वांजलावस्वर 20:2, 40:4 वोळ
ताचेर चड संकश्ट आयिल्ल्या वेळार तो आनीकी चड लाल येवन मागतालो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या बरी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मगाळ भाव आनी भयणी, आज आमचेर कश्ट आयल्या, जावंक खंडीत जावन आयल्यात. हे सगळ्या संवसारार हें खर्ग आसा. कोरोना म्हणलें खर्ग आमी पाशार जावन आसा. ह्या खर्गांतल्यान आमच्या जिवितांत जायते तत्वार कश्ट आसात, पूण आमी धैर्य घेवया, देवाचेर विश्वास दवरया, देवाक उलो मारया आनी ह्या घडये आमचें समर्पण करया. कोणाक तुमकां साथ जाता आमी दिंबी घालया. थोडो वेळ आमकां उरला ह्या आराधनान. आमी दिंबी घालून जेजून कशें ताच्या कश्टान बापाक उलो मारलो, ताणें चड संकश्ट आयिल्ल्या वेळार आनीकी चड लाल येवन मागा लागलो. आमी लाल येवन मागया, आशे येवन मागया, थान येवन मागया, देवाक बोब घालया, कित्याक तो आमकां आयकता. मनशांचो सबार पोवटी आमकां सांगात लाबाना. मनशांचो आदार सुखोवन वता, पूण देवाचो आदार सुखाना. देव आमकां आदार दिता, खुरपा दिता, धैर्य दिता, बोळ दिता, सांगता मागा तुमी घेतात, सदां तुमकां मेळटलें, बोडया उक्तें जातलें. असबार जाणां कंगाल जाल्लीं आसात, निराश जाल्लीं आसात. असबार जाणांक तत्वार आसा कुटुंबांत. असबार जाणांक आर्थीक संकश्ट आयल्यात, काम ना. असबार जाणांक फुडाराची कंत आसा, बरी सैरीक मेळना, कितल्यो सैरीको सुकल्यात. असबार जाणांक आज केस आसा कोर्टान, केस जाग्याचे समस्ये, जायते तत्वार. आनी जायते जाणांक आज पिडाशिडा, कॅन्सर, एड्स, मारेकार. थोड्यांक आज ऑपरेशनाची गरज आसा. थोडी जाणां आज मानसीक वत्तडाक संपडल्यान रडोवन आसात, दुखां गळोवन आसात. खंय वचचें, कोणा लागीं वचचें, खंय कावन्सिलींग करचें. पूण आमचो देव बुजवण येसो देव. ही इज अ गॉड ऑफ ऑल कम्फर्ट अँड कन्सोलेशन म्हणटा देवाचें उतर. तोच बुजयता, तोच आमचीं दुखां पुसता, तोच आमकां धैर्य दिता, बोळ दिता. असबार जाणांनी जीवघात करूंक चिंतलाय जांबरो. कुटुंबां आज नास जातात. संबंदांत आज तुटाफट वेगळा सार जाला. काजारी जोड्या मदें, भुरगीं आनी आवय बापाय मदें. मगाळ भावा आनी भयणी, आमी भेटोवया आमचीं कुटुंबां, आमच्या मोगाच्यांक. हो म्हयन्याचो क्रेसो दीस, जुलय म्हयनो, जेजूच्या रक्ताक आमी मान करन आसा. त्या रक्तान ताणें ताच्या सक्रिविसांत राजी संदन आसा केला. ही हॅज रेकन्सायल्ड अस टू गॉड द फादर. देखून सगळें सुमयाक भेटून आमी मागया, जेजूक उलो मारया आनी सांगया, चिनयेंत हांव कसरतना सुमया तुका उलो मारता, कित्याक तूं म्हाका आयकताय. आज म्हाका सुमया म्हजें मागणें तूं आयक, आशिर्वादीत कर. आमच्या बुकांत L7 पेज 159. चिनयेंत हांव कसरतना. चिनयेंत हांव कश्टातना, सुमयाचो उगडास काडटा. कश्टाचे हांव नियाळटा, थाळो तासो आयकता. कश्ट तेल्यान येया, वजन ते म्हाका दिया. दितलो विशेव तुमकां, मोगाच्या गोपान म्हज्या. कश्ट तेल्यान येया, वजन ते म्हाका दिया. दितलो विशेव तुमकां, मोगाच्या गोपान म्हज्या.
सुम्यागम चे वजन दिव्याम चे कसर दिव्या सुमी मात्रम का विषय देऊ सकता आज आम्ही कंचाय कष्टांत आसा पातकांत आसा वाईटांत आसा गुलामपणांत आसा सगळें सुम्याक दिव्या ते सर वाईटांतलें कश्टांतलें गुलामपणांतलें संकश्टांतलें तो आमकां निवारता सोडवून जोडून दिल्लो समी कुर्सार आज ह्या सक्रामेंतांत आमचे खातीर आजार आसो सगळें ताका आमी समर्पया आमकां मागणें विचारलेलीं आसात प्रत्येक तरान महेश कारकोळ लिओ डिसोजा बऱ्या भलायके खातीर मागतात तांचो उडास काडया कोण कुटुंबांत आस कश्टांत आसा आस्पत्रांनी घरांनी आसा पिडाशिडा खंत बेजाराय तत्वार सगळें भेटोवन सुम्याक उलो मारया सुम्याची सुटका सोडवून सुमेस्तां खातीर आमी मागया पातकाची वाट धरताना सुम्यातून पयसरताना जेजू म्हाका आपयता मोगाचो उलो दिता पातकी जिणी बदला बरी खबर सतमाना सर्गी राज लागी पावला सोडवून दिसू देला पातकी जिणी बदला बरी खबर सतमाना सर्गी राज लागी पावला सोडवून दिसू देला मगाळ भावना आनी भयणीनो जायतीं जाणां रडून आसा दुख्खां आंगळून आसा त्या घडये जेजू तुमकां बुजवून आसा तर बुजवून असो देव तो इज अ गॉड ऑफ ऑल कम्फर्ट अँड कन्सोलेशन जेजूची बुजवण तुमकां मेळटा जायत्या जाणांक जायत्या तेंपात हांव कश्ट तत्वार कुटुंबांत आर्थीक संकश्ट काम नातिल्लें आज मागा जेजू तुमकां आशिर्वादीत करना ह्या घडये वय जेजू क्रिस्त ते आमकां आशिर्वाद संपत्ती वरी आमचो देव आमच्या गरजांक उदारपणी पावसो म्हणून ताणें बसयला तो पावतलो तुज्या गरजेक उलो मार ताका आज तूं दुखांगळून आसाय रडोवन आसाय आज घरांत तुमच्या जायतें दूख आसा कुटुंबांत आसा खंय वचें कोणा कडेन सांगचें सुमी तुका आयकता सुमी तुजीं दुखां पळयता सुमी तुका बुजवण दिवन आसा सुमी तुका आशिर्वादीत करन आसा बरो गवळी तो आमचे खातीर जीव दिल्लो तर आज ताणें जीव दिला रगत वरयलां ताचें सुवें सक्कड दिता तुजी गरज कितें ताका कळीत कर तुजें तत्वार कितें तुजी खंत कसलें निरासपण तुजें तुका एकसूरपण बघता त्या कश्टान तुका सलवल्ले बरी बघता धैर्य घे सुम्याक उलो कर जायते जणांनी आमकां मागणें विचारलां प्रत्येक तरान सरलेल्या खातीर आमी मागता पलगतींतल्या आत्म्याक आमी भेटविता मागणें आमकां विचारलेलें आसा शांती नोरोना कुवैट सिल्विया डिकोस्टा कुवैट जेनिफर डिसिल्वा वासाय हेनरी फर्नांडीस आनी कुटाम दोहा कटा तांचे सुवें मागता आमी फ्रांसीस सेवरिन डिकॉस्टा आत्म्या खातीर रोजा फ्लोरिन फिरावो क्रिस्टिना आनी सिल्वेस्टर लोबो फ्रांसीस आनी माउरिस सिक्वेरा कुटुंबांतल्या सरलेल्यां पासत रॉबर्ट कुटिनो आनी कुटुंबान मागणें विचारलां तशेंच जोसेफ डिसोजा आनी कुटुंबान तांणी मागणें विचारलां तशेंच लॅन्सन कार्डोसा तांच्या कुटुंबान सरलेल्यां पासत डेनिस कुवेलो पालिमार तांच्या कुटुंबान अंतरलेल्यां पासत आमी मागतना हेर सरलेलीं देवादीन सरलेल्यां पासत आमी मागता इग्नेशियस मतायस डिसोजा लिगोरी डिसोजा आनी कल्वाकार फॅमिली मस्कत तांच्या
कुटुंबा खातीर तेक्ला Teresa D'Souza, Felix Martin D'Souza, Baptist D'Souza, Seraj Finto, Anthony Sylvester D'Souza, Father Stan Swami, T.B. Joshua, Francis and Joanna Quadras, Stanley Dicunna, Sarita Joseph and Raymond, Lily Fernandez, Esumei Serle Lambason, and Ikutmandan Serle Riek Lambasami Magyam, Sumeakulo Mariam, Toboro Goli, आमकां आशिर्वादीत करूं सरलेला स्मेई संसासान विशय दिवं आमची ते सवा आमची मागणी जे कितें आमी आज मागता सगळें तो मानून घेवं मागया आमी सुम्याकुलो मारया जिनी नियाळताना दोळ्यांनी भरता दुखा सुमिया काउलो मारता ताच्या उतरांकान दिता पावस तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिवचो पाटलाव म्हजो तूं करशील सर्गी बंदराक पावतलोय हांवच तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिवचो पाटलाव म्हजो तूं करशील सर्गी बंदराक पावतलोय कष्ट तेल्यानो येया वजन ते म्हाका दिया दितलो विशय तुमकां मोगाच्या गोपान मोच्या कष्ट तेल्यानो येया कष्ट तेल्यानो येया सगळें वजन सुम्याक दिवया वजन ते तुमका विशय दिता दितलो विशय तुमका त्याच्या मोगान त्याच्या गोपान मोगाच्या गोपान दोन्ही हात उभारया आणि स्तुती करूया हालेलुया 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 निरंतर स्तुती कर मागा जे कितें तत्वार कष्ट पिडा शिडा आमची आसा कंत बेजाराय सक्कळ दिवी आमची कुटुंबां मोगाच्या आमच्या कितें आय संकश्टान आमी आसा माट मंत्रां बेदिसपणां कोणूय केल्यान कसलेय माट मंत्रां बेदिसपणां आमकां नांत आमचे विरोध वापरचे गंचे हातेर सफळ जायना लॉर्ड आय प्रे इन योर नेम ब्लेस अस हील अस एंड सॅंक्टिफाय लॉर्ड एवरीवन एवरी फॅमिली सगळ्यांक सुम्यात कवलो मारतल्या तुझ्या भुरग्यांक सुम्या तुझ्या मोगान गोपान सांबाळ सर वायटांतली संकश्टांतली पिडेश्टेंतली सत्वार आमचे सुम्या तूं हाडू कर बेसांव घाल सुम्या आमचेर मोगाच्या एका मनशांचेर जांचे खातीर आमी मागता वा सुम्या सगळ्यांक सो सुमी धनी तूं जावन आसा यू आर आवर लॉर्ड एंड सेवियर bless and heal us sanctify us in your name in your mighty precious blood Lord and fill us with the Holy Spirit hallelujah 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 thank you Jesus sargantuka huglabtuka mahimantuka smya hallelujah hallelujah thank you Lord hallelujah demigalne smyacha आशीर्वाद आमी जोन घेवया प्रवेश की तमी कड़िया दैवी गायन बकांत A20 A20 संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरून काळजा आमची तुझे थंय उभारून
तुका हसून तुका म्हणून गायता एकाच ताळ्यार. वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सृष्टीच्या रसारा. ये कृपेचा गोरा, वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सृष्टीच्या रसारा. ये कृपेचा गोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सवय आसो. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जडलो म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, पगेवन इनास लोयोला आच्या काळजाक नाटवाल्ले संवसारांत वट जावंक आशिल्लो तो ह्या उतरा मुखांत सोम्याक तें आकर्शीत जाता. आनी आज ह्या संवसारांत सोम्याचे मिसांव व व्हडा रितीन करच्याक ताणें स्थापन केल्ल्या जेजवीत त्या सभे मुखांत सोम्याचे वर्ते हातेर तो जाता. आज ताची परब आमी संभ्रमता, ताचें स्मरण करून ताका मान करता. सोम्या खातीर आपणाक समर्पण दिल्लो पगेवन इनास आमकांय आमच्या जिवितांत वर्तें प्रेरण जावन आसा. संगती हांव सोम्या खातीर, सोम्याच्या महिमे खातीर करता म्हणलो ध्येय घेवन तो ह्या संवसारांत येयलो. तसो ध्येय आमच्या जिणेचो जावं दी. आनी ह्या पासत ह्या पवित्र बलिदानांत आज आमी सोम्याची कृपा सोडून घेवया. देवाक मानवच्या रितीन हें पवित्र बलिदान आमी भेटोवच्याक देवा विरोध, पेल्या विरोध आमी आदरलीं पातकां कितें आसात ती वळखून घेवया. बोक्साने मागया आनी सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडांत उसारून, वायट हदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगयो सदांच हांव पार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा ससनाच्या देवा सडवणेच्या कामांत जेजूचो भोव लागशिलो भागेली जावन तुज्या नांवाक अदीक अदीक वर्तमान जोडूंक तुवें भागेवंत इनासाक सगळे सक्तेन वावरूंक आपयलोय. ताची शिकोवन मनान दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलोवन संवसारांत बरें झुजोवंक आनी सरकार ताच्या सांगाता जैताचो मुकुट जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. लेवितांच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान सिनाय पर्वताचेर मैसे कडेन उलोवन म्हळें, तुमी 7 हप्त्यांची वर्सां मेजूंक जाय
7 पावटी 7 वर्सां म्हणजे 7 हप्त्यांच्या वर्सांचो काळ 49 वर्सां. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमी कोंब फुंकूंक जाय. प्राचिताच्या दिसा तुमी सगळ्या देशांत कोंब फुंकूंक जाय. हे 50वें वर्स तुमी पवित्र म्हण प्रकट करूंक जाय आनी देशांतल्या सर निवाशांक सुटका पासारूंक जाय. हो तुमकां एक जुबलो जावंक जाय. तुमचे पैकी एकल्यान आपल्या मालगाड्या घरा फाटीं येवचें. हर एकल्यान आपल्याच कुटुंबाक 50वें वर्स तुमकां जुबलेवाचें वर्स जावंक जाय. तुमी वमचें न्ही. जमा करिनासलेले धान्याचें पीक लुवचें न्ही. बेंडणी करिनासलेल्या दाकामळांतलो दाखो जमा करचो न्ही. जुबल्यो तुमी पवित्र म्हण लेखचो आनी जें कितें शेतान मेळटा तें तुमी खावचें. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा तुमचे पैकी हर एकल्यान आपल्या मालगाड्या घराक फाटीं येवंक जाय. तुमी तुमच्या पेल्या कडचें कितेंय मोलाक घेतना वा ताका कितेंय विकतना ताका कसलोय अन्याय करचो न्ही. तुमच्या पेल्या कडचें कितेंय तुमी मोलाक घेतना आदल्या जुबलेवा उपरांत संपलेलीं वर्सां लेखाक धरूंक जाय. फासलेच्या वर्सांचे संख्ये प्रमाणे मोल बांदूंक जाय. जितलीं चड वर्सां तितलेंच मोल चड करचें आनी जितलीं उणी वर्सां तितलें मोल उणें करचें. कित्याक निर्दिश्ट संख्येच्यो पिकावळी तो तुमकां विकता. तुमचे पैकी कोणूच आपल्या पेल्याक अन्याय करिना जावं. बगार तुमच्या देवाक भियोवन चलूं. हांव तो सर्वेस्पर तुमचो देव. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. तुजी परजा तुका हरसूं देवा, तुजी परजा तुका हरसूं. तुजी परजा तुका हरसूं देवा, तुजी परजा तुका हरसूं. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. तुज्या परजळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांको. ह्या वरवीं अख्ख्या संवसारार तुजी खुशी कळी जावं. सर राष्ट्रां तुजी सडवण वळखून घेवं. तुजी परजा तुका हरसूं देवा, तुजी परजा तुका हरसूं. देवा सर जनांगा तुका वाखाणू. सर राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवडकी न्याय निती प्रमाणे करताय. देसां भासांच्या लोकांक शाबुतायेन चलयताय. तुजी परजा तुका हरसूं देवा, तुजी परजा तुका हरसूं. भुमीन आमकां आपलें पीक दिलां. देवान आमच्या देवान आमचेर आशिर्वाद घाला. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी पृथ्वी ताका पांयां पडूं. तुजी परजा तुका हरसूं देवा, तुजी परजा तुका हरसूं. उद्गार उबे रावात. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. नीती पासत दगदणी भक्तलीं कितलीं भागी. सर्गींचें राज्य तांचें. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पो तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सामतेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. त्यावेळी जेजूची कीर्त हेरोद उपराच्या कानांत पडली. तो आपल्या कारभारा लागीं म्हणालो, हो स्थान ताजोवंक जाय. तो मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला. देखून ताचे थंय आसारेकाची हो पदवी जीव जाल्यात. हेरोदीन आपल्या भावाक फिलिपाचे भायले हेरोदियासाक लागून जुआंक कैद करून बंदन केल्लो. कारण तुवें तिका दवरून घेवचो सारकें न्ही म्हूण जुआवन ताका सांगलें. हेरोद ताका जिवेश मारूंक सोदतालो. पूण लोक जुआंक एक प्रभादी म्हूण मनान लेखतालो जाल्यान तांकां तो भियेतालो. उपरांत हेरोदेच्या जल्मा दिसा हेरोदियासाची धूव सैर मुखार येवन नासली. हेरोद इतलो खुशी जालो की
आपणा लागीं विचारले की तेय जावं आपूण तिका दिता म्हणून सुपत घालून चंगी लागलो. पूण ती आपल्या आवयचे शिकवणेक अशें म्हणाली, सांजता जमचे शीस एका तापत्यांत घालून म्हाका हांगासर हाड दी. हे आयकून राय कंतेस जालो. पूण आपणे घाल्ले सपोत्याक लागून आनी जेवणार बसल्या शेऱ्या मुखार दक्षिणेक पडोवन तिणें मागलेले दिवचे म्हणून ताणें फरमायले. आनी जण धन बंद्यांत असल्या जोंचे शीस कापयले आनी ते एका तपकांत घालून चलयेक हाड दिले. तिणें ते आपल्या आवयक व्हरून दिले. उपरांत जमच्या शिसांनी वचून ताची कोट मातयें पायली आनी येवन जेजूक ती खबर दिली. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, बगेवन इनास लोयला देवाचे एक वर्तें हातेर जावन ह्या संवसारांत येयलो. हें ताचें चिंतप जावन आसलें. हांव देवाच्या हातांत एक हातेर जावन आसा. देव ज्या रितीन म्हाका उपयोग करूंक आशेता त्या रितीन ताणें म्हाका उपयोग करच्याक हांव म्हाकाच ताच्या हातांत दिता. हें चिंतप ताचें थंय बवर्त्या रितीन दिसून येता. ताणें बरयल्ली साबार मागणी जावं या ध्यान ताणें कितें गायडन्स दिल्या, मार्गदर्शन दिलें आसा. स्पिरिच्युअल एक्सरसायजीस म्हणून आमी जे रेतीरे वेळार एका म्हयन्याची रेतीर करता आसतना नियाळ करता हातूंत हें चिंतप वर्त्या रितीन दिसून येता. दुसरें बगेवन इनास लोयला सोम्याचो झुजारी जावन ह्या संवसारांत जियेलो. म्हणजे ताच्या काळार त्या 16व्या शतमानांत क्रिस्ती भावार्था विरोध सभार संगती उपजत आसतना क्रिस्ती सता भावार्थाची सता उखलून धरच्या खातीर तो झुजलो. तिसरें बगेवन इनास लोयला एक संधानाचो व्यक्ती जावन जियेलो. विरोधपणांत आमी विरोध जावन नजो बगार एकामेकांतय समजून येन सड धरून आमी जियेचे म्हूण ताणें आमकां शिकयलें. आमी सुबारपटी कोणी आमच्या विरोध कितें सांगता जाल्यार तांकां तिरस्कार करता हांव. पूण तो म्हणटा जोगासनेन तांकां समजून घेवन आमी मुखार सरत जाय. मोगाचे न्हू, आजकाल आमी जाणा पवित्र सभेंत संधाना खातीर सभार संगती जावन आसात. ह्या 20व्या शतमानांत तशेंच 21व्या शतमानांत वस्तू प्रयत्न चलून आसा. पूण हे 16व्या शतमानांतच असले चिंतप आमकां पळोवंक मेळटा बगेवन इनास लोयला थंय. तर आमी आज मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या संताक मान करता आसतना प्रत्येक जावन आमी आमच्या जिवितांत सोम्या खातीर सोम्याचे वर्ते हातेर जावन जियोंक, सोम्या खातीर सोम्याचो झुजारी जावन जियोंक आनी एक संधान असो व्यक्ती ह्या संवसारांत जावन जियोंक ह्या संतातावन आमी मजत मागया. सांगतास हर एक आमी कितें करता तें सोम्याच्या त्या महिमे खातीर, ऑल फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड हें जावन आसलें तें ध्येय बगेवन दिनासाचें. उतरान करण्यान कितें आमी करता आमच्या सोम्या खातीर, सोम्याच्या मोगान ताच्या महिमे खातीर करूंक ह्या पवित्र बलिदानान सोम्याचो आदार आमी जोडून घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. गिसंको D21 पेज 46. स्वीकार कर सोमिया है फूल जिने मोजा सुखाचे धुळीन पडोवन वेच्या पयले करतू तें तुज्या मोगाचे. सोम्या तुज्या शेतांत वावरू जिने सेवा तुजी करू अर्पिता सर्वस्तु का स्वीकार कर म्हाका. स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिने म्हज्या सुखाचे धुळी
बीन पडून वेच्या पयले करतून तें तुझ्या मोगाचे. म्हज्या भावांनो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सवत्या सवानी गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवीदार बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. तुमच्या अनंतय बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या भावाक सर्वेस्पोर मानून घे. भोव पवित्र देवा आमच्या बापा, हे पवित्र बलिदान सगळ्या पवित्रतायेची झर करून तुवें आमकां दिलाय. बगेव दिनासाच्या परबे दिसा ते आमी तुका समर्पिताव आनी ते मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. बरें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. तुज्या भक्ता सभें तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्याच देण्याचो मुकूट. पे तुवें तांचें जिवीत आमकां सुगुणाची देख, तांचे लागीं आमचो एकतार आमकां पुण्यावोन जिविताक आधार. पवित्र सभे खातीर तांचे मागणे आमचे अस्कत काय एक धीर आनी घटाय हे आमकां तुज्या मोगाचें देणे. आमी जैत व्हरूंक आमच्या झुजांत आनी वांटो घेवंक तांच्या वैभवांत बोल दिता आमकां वो हिशोब नातलोलो जमो आमच्या मैमेवंत भावा भयणीचो. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन आनी सर्गींच्या दुता भक्ता संगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबार आसो सर्वेस्पोर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाच. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्त मोरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवान जातच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात.
भावार्थाचो घुट परगटुया. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू जीवन जाला. हो भावार्थाचो घुट आमी परगटता, जेजू नव्या येतलो. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवथेल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्ग बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची खाकूत कर. आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाचे स्वामी उडास करया. तांकां आनी दिसत्या खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरी देवाचे माये संगती भगयोन झुजे तिसो पोती, भगयोन धर्मदूत, भगयोन इनास लोयला, भगयोन आन जॉन्सन, जोसेफ नाडा मिशन एसविडेचे सर मार्तीर भाव आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनांत सरपोदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी एका काळजान एका मनान उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, अनवरांतली, सर तराच्या खंत बेजारांतली आनी पिडे शिडेंतली आनी कितें आमकां तुजे थावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतली संदर्भांतली आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवोशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक वरती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या भातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावून तुज्या महिमे खातीर जियोंक आमकां शत्रेगाचे दीस घालय. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ, जोजयेताय आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माय मोगाचो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पसोत संवसार येवन कुर्सार मरोवन पुनर्जीवन जाल्लो, आमकां जिवीत दिल्लो. ही देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शिळेत एकवटान जिवनचे आमी सरू सुभागी. सोम्या त्यो म्हणजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू.
आमेन. Gisanko E4, page 49. Kalsant praum kailya Mogar Jesu mocha Tuka avandita Tuji stuti gaita Kalsant praum kailya Mogar Jesu moja Tuka avandita Tuji stuti gaita. आमच्या काळजांत बिडार करूंक आयिल्ल्या सोम्याक आमी मोगान स्वागत करया. मोगाळा जेजू Mogala Jesu, तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत Tumbo Pavitra Sacramentan, खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. Cross Zara Simon Patieta, हांव सर वस्तू प्रास Haum Servus zum Pras, तुजो चड मोग करता Tuzo Serd Mokarta, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आणि तुका म्हज्यात म्यान घेवंक काशेता. जेजू ह्या घडये जेजू या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं ये. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव वेंगून धरतां. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटें जाता. आनी हांव तें संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजें थाव न्हू जेजू तुजें तावन केदेंकच हांवें वेगळा सार जावंक केदिंगच हांवें वेगळो सार जावंक तूं म्हाका सोडिनाका. तूं म्हाका सोडिनाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा भगेवो दिनासाक तुज्या पवित्र सभेच्या सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताच्या संस्थेचेर तुवें वतलेल्या देण्या खातीर तुका दिन वासूंक वाकण्यसो यज्ञ आमी तुका भेटयलो. तातूंत आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस अदीक घटाय दिवं. ताच्या बळान ह्या संवसारांत तुज्या नांवाक सदांच अदीक व्हड महिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी सर्गा ससनाच्या ससना तुज्या महिमेचें किर्तन गावूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसूं सर्वपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भोवमोगाच्यानो कोरोना व्हायरस खरगा वेळार सगळ्यांनीतल्यांनी बंदडी वा लॉकडावन आसलें. आतां वातावरण नितळ जालां आनी देवान आमकां दैविकलो रेतेर मंदिरांत रेतेर आराम करूंक अवकाश दिला. सुरवेर आमी केवल सोनवाराची रेतेर आराम करतले आनी सोनवाराची रेतेरी केवल सकाळीं 9:30 वरां थावन 12 वरां पर्यंत आसतली. ऑगस्ट म्हयन्याच्या 7 तारखेर सोनवारा सकाळीं 9:30 वरांचेर आराम करून 12 वरां पर्यंत आसतली. 12 वरां रेतेर अखेर जाल्या उपरांत हांगासर कुमसारांक कावन्सिलिंगाक आनी वैयक्तीक रितीन पाद्रापांक मेळोवंक आनी मागणें करूंक अवकाश आसतलो. ऑगस्टाच्या 7 तारखेर सोनवारा दीस सकाळीं 9:30 वरांचेर आमी सांगाता मेळया. देव बरें करूं. भाग्यवंती नासा आमचे तुजी दिसता देवाक आनंद महिमा दिवून जीवन तूं फावो कर. भाग्यवंती नासा आमचे तुजी दिस घाल देवाक आनंद महिमा दिवून जीवन तूं फावो कर.